felicitate Sri Agustino Francisco Xavier João da Cruz for his contribution to the field of music. Agustin Bab, Macherio. बाब अगुस्तीन दा क्रूज असो एक कलाकार ज्याच्या रक्तांत संगीत आणि फक्त संगीतच भरला. वेस्टर्न म्युझिकाच्या मळार त्याने आपली एक वेगळी छाप सोडल्या. गोंयांत तो खूप फामाद. तो वेगवेगळे म्युझिकल इन्स्ट्रुमेंट सहजतायेन वाजयता. ह्या टॅलेंटेड कलाकाराचो जन्म 1956 वर्सा मडगांव हांगा जालो. मागीर 1965 तो कुडतरे रावपाक येयलो. हांगच्या सैमात आणि संस्कृतायेन ताच्या संगीताचेर संस्कार केले. मुळावें शिक्षण ताणें थंयच गांवांत घेतल्या उपरांत चौगुले कॉलेजीन मुंबय युनिव्हर्सिटीच्या इंटर आर्ट्सची डिग्री घेतली. पण ताचो अकॅडमिक शिक्षणा परस चड मोग आसलो गावपाचेर आनी वाजोवपाचेर. ताणें स्कूल ऑफ म्युझिक मडगांव हांगा थियरी ऑफ म्युझिक, रॉयल स्कूल ऑफ म्युझिक लंडन हांची पदवी घेतली. तशेंच ट्रिनिटी कॉलेज ऑफ लंडन हांची वायोलिन वादनाची पदवी घेतली. हांगा शिकच्या पयलीं ताणें ल्हानपणांत एक खाजगी शिक्षका कडल्यान वेस्टर्न म्युझिक नोट रिडिंग आनी गावपाचें शिकप केल्लें. फुडें मडगांवां ते ज्या जाग्यार शिकले थंयच संगीत शिक्षक म्हणून काम करूंक लागले. स्वताचे परफॉर्मन्सय करूंक लागले. पूण एक कलाकार केन्ना एक जाग्यार ओगी बसना. तो आपल्या तरेन नवे नवे प्रयोग करीत रावता, रिस्क घेत रावता. अगुस्तीन बाबान तेंच केलें. 1978 सालान तो मुंबय गेलो. थंय ताज हॉटेलांत तो परफॉर्म करूंक लागलो. ताणें थंय खूब नामना मेळयली. मागीर कांय वर्सांनी तो परत गोंयांत येयलो आनी गोंयच्या ताज हॉटेलांत काम करूंक लागलो. ताणें आज मेरेन प्रिन्स जॅकब, लॉर्ना, हेमा सरदेसाय अशा कितल्याशाच व्हड व्हड कलाकारां खातीर संगीत दिलां. स्वताचो ऑर्केस्ट्रा, स्वताचे बँड काडून तांणी नामना जोडल्या. संपूर्ण भारतात तशें पोर्तुगाल, US, कुवेत सारख्या वेगवेगळ्या देशांनी परफॉर्मन्स करून ताणें गोंयचें म्युझिक फामाद केलां. प्रख्यात तबला वादक सर्गेस्त जाकीर हुसेन हाच्या वांगडा सुद्धा ताणें आपलें संगीत सादर केलां. अगुस्तीन बाबा आज मेरेन बरेच पुरस्कारय फावो जाल्या. ताणें कोंकणी सिनेमांत लेगीत संगीत दिलां. काट्यांतलें फूल आनी जबाबदारी हे तांचे खूब गाजलेले सिनेमे. ह्याच सिनेमा खातीर तांकां गोंय राज्य सिनेमा पुरस्कार लेगीत गावला. फाटलीं 45 वर्सां ते संगीताच्या मळार काम करीत आसा. व्हड व्हड पुरस्कार घेत आसा. नांव मेळयत आसा. खूब नांव मेळ्ळें तरी अजून मनांत सरळ आनी सादें आसा ते. फुडले पिळगे मेरेन आपली कला पावोवपाक ते सदांच धडपडटा आनी तयारीन आसता. तांणी केल्ल्या ह्या व्हड वावराक लागून गोंय सरकाराच्या वतीन तांचो आयचो हो सन्मान बाब अगुस्तीनो दा क्रूज. Sri Agustino Francisco Xavier João da Cruz for his contribution to the field of music.